Today was the exposition inaugural, and you have witnesses most of them. So, what you want to say? You taking part in this? एकदम भारताची कुशालकाय बघता बघून फ्रांसिस्काचेर परत नदर मारूंक चिंतूंक कितली व्हडली आव्हानां ताणें तांकां फुडो केलो आनी जेजू क्रिस्ताक परगटलो देवा कारगा त्या भाग्यवंता पासत आनी हें एक्सपोजिशन जें आयज सुरू जालां उक्तावणी जाल्या त्या सगळ्या लोकांक तातूंत बरे भशेन वांटो घेवपाक म्हजी मागणी आनी सगल्यांक आत्म्याचो आनी बेसांवांचो जायतो फायदो मेळ्ळो. फ्रांसीस शावियर आमचे गोंयचो साहेब ताणें आमच्या गोंयाक आनी आख्या आमचे देशाक आनी आमकां सगल्यांक राखूं आनी सांबाळूं आनी जायते आमचे मोदें परगटणार कोण जाल्यार पुरो म्हणून होय आमचो आवडो सगल्यांक हे सुमार 40 आनी 3 दीस एक्सपोजिशनाचे कृपेवंत दीस हांव दिता. देव बरें करूं.